कारण आयजच आमी हेजो स्टेटमेंट आयकला मायकल लोबोचो आनी तेणें म्हणलें NGO शूड बी लिमिटेड टू द रोड वर्क एंड सेकंड म्हणल्यार ही ऑल्सो सेड दॅट रिलिजियस स्टेटमेंट्स जे मारता ते सामके बरे न्हू म्हणून कमींग फ्रॉम हिम वॉट इज युअर रिएक्शन्स ऑन दॅट? ह्या दोनूय क्वेश्चनाचो तुका आयज पयलो हांव तुका हेचेर सांगता ऑन हे म्हणटा ते रिलिजियसाचेर म्हणटा पळय तो जी रिलिजियस हार्मनी आमी गोंयान दवरपाची आनी दवरलेली कडेन आहा आनी हे आमचे डावन द जनरेशन आमी रिलिजियस हार्मनी दवरून आमी गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक म्हणून आमी दाखयला केन्नाच आमचे हे नासलो. पूण आयज ह्या पॉलिटिशियनांनी विश्वासघात केलो. पहो जो आयज मायकल लोबोन म्हाका आयकोपाक बरें दिसलें तेचे जे मायकल लोबोन तोय तितूंतलोच जे सगळ्या धर्माचेर तेणे ह्यो विश्वासान लोकांक विश्वासाचेर हे केले की आमी ह्यो मागता देवा कडेन मागता आनी आमी तुमच्या बराबरी लोक सांगता पळय तेजेर रावतले म्हणून आनी तेच तर विश्वासान लोकांक तांकां दिले निवडून दिले आयज गोंय सांबाळपाक म्हणून तेणी देवाक लागून बाजून हाडलो आनी दुसऱ्या कडेन गेले जे तेणी पळय शपथ घेतलेलो तो तेणी हाडलो. तर हितून कळटा जो सामान्य लोक आहा पळय तो और कॉमन पब्लीक आहा पळय तो रिलिजियसाचेर हे करना हेच दाखयतात रस्तो रिलिजियस कहो बँड करपाचो आनी कशी डिसहार्मनी आमची गोंयान करपाची पळय ती हे आपणाच्या आपणाच्या फायद्याक लागून रिलिजनाचे हे करून उलोवन रिलिजन फायदा घेवन आपणाचें हें केलां. गोंयाक लागून कितें केलां आतां येता तुज्या दुसऱ्या क्वेश्चनाचेर तेणें म्हटलां ह्यो NGOज ओ एक्टिविस्ट की तेणी रस्त्याक खड्डे पडटा पळय ते दाखोवचे तेजेर अवेरनेस करचे गटराचेर अवेरनेस करचे. बाबा हे रस्ते आनी गटरूच दिश्टी पडटा गोंयाक खबर केले मरे तुमी तुमकां धाडलेले देवाच्या नांवान गोंयान राखपाक भीक मागल्यात म्हणून ह्यो तुमकां दिल्लो आदार दिल्लो तुमकां गोंयान राखपाक पूण कितें केलें तुमी आज गोंया सांबाळलें म्हादय रोडटा थिंगा उदकाक आमी पादिशार जाता शेतांय पळय काबार जाली शेतांनी घरां येता दोंगर काबार केले हे पळय बिल्डिंगां येयली गोंयान रस्ते कोत्तात म्हणटा कोणाक ते गोंयकारांक कितें सापड मेळटा गोंयान पळय कितें बिझनेस आसली ती काबार केली गोंयकारां नीज गोंयकारांची टॅक्सीवाले रोडटा सांगतलो जाल्यार जाय ते आहा ओल्ड गोवा पळय आमची हेरिटेज सायडीचेर रोडटा हेरिटेज सायड सांगूंक जायना आनी तूं म्हणटाय आमकां रस्ते हे जाल्या पळय ते दाखोवपाकू आमी एक एक्टिविजम आहा म्हणून एक्टिविस्ट आहा म्हणून NGO आहा म्हणून आयज आमी लोकांच्या मदें हाडटा आनी तुमचे दोळे उक्ते कोत्ता ते लागून तुमी दोळे उक्ते करिनात तुमी वयल्यान आमचे तापो हाडून घालतात आनी गोंय सगळे इकून भायर काडटात. तर हे केल्यार तुमी म्हणटात आमी एक्टिविस्ट वा NGO बरे न्हू तांकां आमी तुमी ह्यो आमकां कितें म्हणटा पळय ते ह्यो मणकोण करून दवरलेले कोणेन हात बांदून दवरूंक कोत्तात पूण हे आमकां हाडलेले नाका तुमी भायर म्हणजे व्हडले गोंय काबार करतात गोंयचे कितें आहा पळय तें दिसन करून आनी रस्त्यांक खड्डे पडटा पळय ते दाखयल्यार ते दाखय म्हणून सांगताय खंय पावले तुज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेतां काबार केली मरे लोक रडटा मरे थिंगा बीच काबार केली वेळ काबार केली रडटा आनी वयल्यान म्हणटा तूं शेतांचे हेचेर खड्ड्यांचेर यो म्हणून गोंया सांबाळयात उलयलां तें बरें आहा रिलिजियस हांव म्हणटा केन्नाच कोणें रिलिजियसाचेर उलयचें न्हू योग रिलिजन आपणाच्या मनान दवरचो आपणाचो योग भावनान दवरची पब्लिकाच्या मदें हाडटाना रिलिजनाचेर हें कोत्ता रिलिजनाचेर हें कोत्ता तेका जाल्यार सख्त हे दिवचे एक्शन घेवचे पूण पॉलिटिशियनांनी हे आमकां गुंगरा कोत्तात रिलिजनाचेर आनी पब्लिकाचेर घालता न्हू तेंकांय सजा दिवची. थँक्यू.